पेडणेच्या झोन प्लॅन बद्दल शुक्राराक विश्वजीत राणेन स्टेटमेंट केलें की खंयच्या परिस्थितींत हो झोन प्लॅन पेडणेचो आपूण कसोच बदलपा ना म्हणून. आयताराक तो स्टेटमेंट करता की ऑब्जेक्शन घालपाक आपूण ते दीस वाडयता म्हणून. हाजे वयल्यान एक स्पश्ट जाता की Vishwajit Rane as a TCP minister has already decided to go ahead with that zonal plan. पूण लोकांक फटोवपाक तो एक स्टेटमेंट करता की आपूण ते ऑब्जेक्शनां घालपा खातीर ते दीस वाडयता म्हणून. हातूंतल्यान क्लियर दिसता की डिसिजन ऑलरेडी घेतल्याक, आतां फक्त लोकांक फटोवपाचे आनी हो इशू डायवर्ट करपाचो हे प्रयत्न विश्वजीत राणे कडून केले वयतात. आमी तेजे कडेन डिमांड करतात की हो जो पेडणेचे लोक आसात, पेडणेच्यो पंचायत आसात, तेंच्या विरुद्ध वचोन तांकां जे जंय नाका तो प्लॅन तेंचेर लादनाका, तुका तो विड्रॉ करपाक पडटलोच. दुसरी गजाल म्हणल्यार, तुवें हेजे पयलीं मायकल लोबोच्यो खूब इल्लिगलिटीज काडलेल्यो. मायकल लोबोक तुवें नोटिसूय धाडलेल्यो. मायकल लोबोक तुवें धमकीय दिल्ली की आपूण तुका अरेस्ट करतलो, तुजेर एक्शन घेतलो. आज मेरेन गोंयच्या लोकांनी एकूय एक्शन त्या बद्दल पळयल्ली ना. आतां तुवें नवीन धमकी दिल्याक. जीत आरोलकाराक धमकी दिवचे पयलीं मायकल लोबोक जे तुवें सांगलेलें, जी तुवें धमकी दिल्ली, तेजेर एक्शन घेतलो म्हणून, मायकल लोबोक पयलीं अरेस्ट कर, तेजेर एक्शन घे, तेजे नंतर नवी धमकी दी.